हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज आमी आतां हॉलिडे केल्ली आनी आतां आमी घरा वयता आनी तुमकां आतां लास्टाच्यान फर्स्ट म्हटल्यार लास्टाच्यान हांव व्लॉग स्टार्ट करता. कित्याक म्हटल्यार सकाळीं मातशी गडबड जाली, म्हाका व्लॉग सारको स्टार्ट करपाक मेळना. सो अकस्मात हांवें चालू केलो कित्याक हांव गेल्लें मावशेले चेडवा वांगडा. सो व्लॉग पळया, कंप्लीट मज्जा येवपाची आसा आनी एन्जॉयमेंट इतली केली न्हू आनी खूब म्हाका लायक जालें. हांगा काबदारा मेली बिचार, आतां बिचा वयले आतां घरा वयता आमी वचपाक. आनी हळद जाली म्हाज्या मामिल्या भयणीले चेडू एंड एक सायडीन म्हाज्या मम्मील्या मामाली नात. दोनी सायडीन आमचें रिलेशन आसा आनी इतली क्यूट आशिल्ली, क्यूट सामकी व्हंकल, इतले ब्युटिफूल, इतले बरें दिसतालें न्हू आयज. सो सगळो कंप्लीट व्लॉग पळया आनी तुमचें कितें तरी रिएक्शन दिया आनी सांगा म्हाका कमेंट करून. यो अंश, ए श्रेयांश, श्रेयांश आणि अयश मॅचिंग झाले. बॅग पुढे काढ पळया. श्रेयांश, श्रेयांश, आवो बरो दिसता मरे, आज हिरो दिसता मरे. सो फायनली पावली आमी गाडयेन. इतलो टायम आतां अर्दवर सुमार रावली आमी आनी आमी आतां वयतली मावशेले चेडवा वांगडा. कित्याक तो मिस्टर जो आसा तेका मातशें काम येयला अकस्मात. सो तो खंय तरी वचपा आसा, तो मागीर वयतलो, तें काम करतलो आनी मागीर येतलो आमकां व्हरपाक. हळडी घेतलो आनी आतां मातशें बरें दिसलें. काल पिकनीक जाली, पिकनिकेक जाम जालें सामकें. सकाळीं उठपा जायनाशिल्लें तरी बेगीन उठलें, भायर सरलीं, न्हांवली बीन. आनी आतां इतली व्हडली जर्नी आसा. सद्या आमी आतां फोंडात आसा बसलेली. आतां येयला कितें हाडपाक गेल्या दुकानार. सो फायनली गाडी स्टार्ट जाली आनी बरें दिसलें मातशें जिवा. वाज येयला थंय उबी रावन इतलो टायम रावली आमी. आनी आतां आमी वयता काबदराम. सो तुमकां टायम मेळत जाल्यार काबदराम बिचार सुद्दां वयतली आमी. पळोवया कशें कितें जाता तें. पावपाक जाय न्हू, 1.5 वर बी लागतलें दिसता. आयज म्हण सो गायज 12 जाली आनी अजून आमी बस गाडयेनूच आसा. कितल्या पावतली म्हणून पावत येयलीशी दिसता म्हाका. आनी 10-15 मिनटाची वाट आसतली आसूं आसूं. ही पळया गाय सगळी तळपा हांगा. हा रान सगळें वत सामकी कडकडीत. सो गायज पावली आमी लग्नाच्या घरान आनी दाखयता तुमकां व्यू फुडलो. हे पळया लग्न येते घरान. हे गाडी येता रे टुरिस्ट. हो पळया श्रेयांश, ती पळया मावशी आनी ते खंय गेले. सो गायज ही पळया आमी वयता आतां. बाबा आदी फुडें चल. गाडी आहे. पोस्ट कर का. मारून गेला. अरे देवा. सो गायज पळया आमची नेक्स्ट ब्रायड आसा, एप्रिलान लग्न आसा ह्या
वकले काम गेले. क्यूट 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 क्यूट. मामीन त्यांची इथून तर साईशा मम्मी अयश धाव नाका मामी हांगा बसल्या शिजले. शीत दवरली तितून शिताळ. हा गोडशे. हा 5. फुल्याचो खेळ. ए अयन लाय गो संजन. पोया संजन कशें दिसता तें. सारको करा. मागीर तिकली दिश्टी पडा न्हू व्हिडिओ. कितली बारीक आसा पळय. होय लायलो गो तुका सारको कितें होय ना. तू माय व्हिडिओ पळय. लाईक कमेंट्स. Sini kita pindah sekolah lain. संदीप क्रिश ये ब्लूटूथ म्हणता बटन मार. ब्लूटूथ बटन मार. BTS पे BT
आमची गाडी तो असं बुड्डे. सो फायनली आमचो ड्रायव्हर येयल्लो असा. किती आलाय? 3 जायत येयली. सो गायज हो रोड न्हू सामको बिजी रोड. हे सायडीन न्हू काबदरां वयता, हे सायडीन फाटल्यानच्यान, आनी घर वकलेले हे सायडीन येतत. सो गाडी पार्किंगेक लावपा मातसो प्रॉब्लेम हांगा. रोडार गाडी लावचे पडटा सामके रस्त्यार, आनी कांय ऑप्शनूच ना. पळया गाडी कशी वयता त्यो. सो गायज हे पळया, हे सायडीन सगळे दोंगर हांगा, आनी हे पळया वकलेलें घर हांगा. तो माटोव दिश्टी पडटा तो. सो पळया हे एक ठार दिश्टी पडटली आतां. रेड कलर गेली. हयांश तसोच राव. सो पळया सगळे हांगा टुरिस्ट व्हेकल्स हे सायडीन. असो यो भितर यो. हांगा काबदरां वचपा लोक हांगा चालू कंटिन्यू गाडयो. आले का? ना दूध. सो गायज हळद फायनली जाली आनी खूप थोडे व्हिडिओ काढले हांवें जाता तशें. आनी हयांच्यान म्हाका भरपूर वाज हाडलाय सामको. बसपाक उबे रावपाक थंय कपला लावपाक इतलो वाज हाडलो न्हू. बायलांक सगळ्यांक दुखलिता आनी कितें करता, साडी ओडटा. फर्स्ट टायम हयांच्याक हांव खरेंच चिमटयता आशिल्लें, इतलो म्हाका वाज हाडलो हयांच्यान आयज. सो आमी आतां न्हू हांगा काबदरां वयता बिचार. आतां हांगा पावल्यात न्हू, आतां म्हणलें एक रावंड मारून येवया. ते बीन साडयेचेर. आनी ट्युरिस्ट इतले गेले न्हू, चालू कंटिन्यू गाडी वसत आसा. कितले ब्लॉक आतां तो घरा कडेन थंय सोयरी बीन येयल्या न्हू, सो गाडी आसा भरपूर. सो गाडयां त्या गाडयांक लागून खूब ब्लॉक पडला थंय. आनी खुबशे ट्युरिस्ट चालू आसा कंटिन्यू. सो दाखयता तुमकां आतां काबदरां बीच. हांगसरल्या फक्त कितली मिनटां वाट रे? कितली मिनटांची? 2 मिनटांची. ओके. हे पळय चलत जाल्यार 10 मिनटांची आसतली आनी गाडयेन जाल्यार 1-2 मिनटांची वाट थंय. सो हांव उलयता म्हणल्यार आमी पावत येयली बिचार. सो गायज आमी पावत येयली बिचार काबदरां. आनी हांगा सनसेट ऑलमोस्ट जायत येयला. स्लो रे. सो हयांच्या दिसला हांगा रेवेन नाचपा म्हणून. हयांच्या रेवेन नाचो मेळना. सकयल वयचे पडटा आमकां. हे पळय हेवटेच्यान व्यू पळोवपाचो. सो गायज व्यू पळय हांगसरलो. पळयलो? तेवढे पळय. सो गायज पळया आमी हांगा व्यू पळोवपा येयल्या आनी सामकी ट्युरिस्टाची भीड. आनी आमी साडी न्हेसोन हांगा साडी न्हेसोन बिचार येयल्या व्यू पळोवपाक. खंय तेवढे पळय थंय सामकी गर्दी आसा. तो हें कसो आसा थंय एक. खातलो मरे तें? कसलें घेतलें तें? हॉट एंड स्वीट. खा ना तुवें हांव राव मागीर सांग. घे गड्डर. ए आयस ना दिसता विदाउट आयस. गायज आमी हांगा येयले आमी शॉपार उसारोस पिवपाक. तान लागली सामकी. सो हांगा सामकी गर्दी पडल्या. म्हाका इथं एक दीस फोटो मारपा जाय पूण आतां न्हू. आतां साडी न्हेसोन येयला न्हू आनी केन्ना येता मागीर हांगा. उदक पळोवना तूं आसूं. सो हें पळय गायज टुरिस्ट एट्रॅक्शन. हे हांगा फोटोग्राफी चल्ल्या.
सो पया परत पावली आम्ही 2 मिनिटांनी पया टुरिस्ट कितले रावल्यात हांगा लोकांनी कोण दिश्टी पडटा जाल्यार पळोवया वळखीची कोण ना गेली सगळी सो आनी एक सांगपा विसरलें तुमकां जेवण इतलें बेस्ट जालें न्हू सांग अशी जीबेर उरलां म्हागे जेवण ओके हेका पळय लेट येयले मनशाक मिरची खावपाक मेळना सो इतले गरम गरम आमी जेवली आनी पुलाव बीन बेस्ट जालो पुलाव आशिल्लो शीत दाळ बीन बेस्ट जाली सामकें बेस्ट उडयलें जेवण सो गायज तुमकां आयचो ब्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान जो आसतलो लग्नाचो व्लॉग आसतलो फुडलो जो फाल्यां नाल्यार परत येतलो सो बाय